मीडिया भावांक येवकार आनी नमस्कार। हांव मेल्विन डिसिल्वा। हांव कोलवा गांवांत सालसेटी सावन आमचे वांगड्या घेवन हांव हिंगा येयलां। आनी जेन्ना आमी येताले आमी तो आखो वाठार पळयलो, काय बरो सोबीत सुंदर हो दोंगरांनी भरलेलो पर्यावरण आनी सोबीत हो वाठार हो कारापूर सरवण गांवचो। दूख दिसता आज 66 डेज जाले हे आमचे कारापूरचो लोक हो प्रोटेस्ट करता अगेन्स्ट द मेगा दिल्ली बिल्डर लॉबी विच इज अभिनंदन लोढा। हे जेन्ना अभिनंदन लोढान एक एडवर्टायज घायलोलो दॅट दिल्ली बिल्डर्स आर रेडी टू कॉन्कर गोवा, हेच तेन्नाच हे स्टार्ट जालोलें। म्हणजे दिल्ली सावन आमी गोंया हेका कॉन्कर करूं हे येतात आनी हांगा गोंया हाडपाक हो बीजेपीचो सरकार। म्हाका चिंतप येता चोयन हो 70 वालपय आनी कोरया गांवचो लोक हो बाबा आनी बाबी म्हणून हेका जो निवडून हाडटा, हे बाबा आनी बाबी हेणी हो 39A कलम आनी तशेंच दुसरेय बीजेपीच्या आमदारान हे हाडलां आनी हे आखे गोंयचे घायलां आनी सगळे व्हडल्यांतू व्हडले दोंगर 5 लाख जमीन हुंयच्यान आनी ऑर्चर्ड लँड NDZ स्लोप्स आनी शेतां पॅडी फील्ड हे सगळे कन्वर्ट करपाक। हे कितें गोंयचो फुडार कितें जातलो? आमी जेन्ना गोंय म्हणटा आमी कितें म्हणटा? शेतां, दोंगर, न्हंयो आनी आमचो दर्यो, हे गोंय। जेन्ना हो 39A हे सगळ्या काबार करून वयतलो, गोंय गोंय उरतलें काय? म्हाका दिसना गोंय आनी गोंय मोडपाचें आनी आमकां गोंयकार पासून मोडपाचें। आज असली परिस्थिती येयल्या गोंयचेर, कोण रामचरण साऊथ इंडियन एक्टर येता, मोर्जी जागो घेता, कन्वर्जनाक घालता, कोण आशिष नेहरा क्रिकेटर येता, काविलोसे आमचे आखे वेजिटेशन सँड्यून काबार करता, कोण हरियाणा बिल्डर्स येता, NVRA कोलवा गांवां शेतांक येता, कन्वर्जनाक घालता, कोण गुप्ता येता, फिशिंग वॉर्डांत कोलवा आमचे चेंज करता, फिशिंग आखे वॉर्ड आनी कन्वर्जनाक घालून आखी कमर्शियल फ्लॅटां काडटा। ही कमर्शियल फ्लॅट आनी हे कन्वर्जन कोणा लागून? गोंयकारां लागून। आतां आमची एक आवय रडटाली, आपणाचे दोंगर चाण्णां चुण्णां आखी हिस्ट्री सांगताली। हे आज 60-70 इयर्स ओल्ड ही आमची माय हिंगा पावल्या, हे कित्याक लागून? हे बीजेपी सरकारा लागून। हे बीजेपी सरकाराचो फूल प्लॅन गोंय हिंकून काबार करपाचें। आमकां गोंयकारांक इद्दोसो जागो उरपाचो ना, जशें आमचे सगळे भाव उलयला। आमी खंय वचपाचें? आज आखे इंडियाचो इंडस्ट्रियलिस्ट, क्रिकेटर, बॉलिवूड एक्टर, टॉलिवूड एक्टर सगळ्या गोंया येवपाक जाय। आमी खंय वयतले? आमकां खंय जागो उरपाचो ना। आनी कित्याक आमी हे सोसून घेवपाचें? आज सरकारा कडेन एकूच बील ना गोंयचे जागे आमचे लोकां पासत राखूंक दवरूंक। कितलेश्यो मुणकार केस्यो आजून पेंडींग आसा, कितलोसो लोक मरून गेलो, तेंचे माय पाय मरून गेली, आजून पासून ती कोर्टान वयता, मुणकार आजून केस पेंडींग आहाय, आजून सॉल्व जावंक ना। आनी हे हजारान हजार जमीन कोणाक? कोण हो लोधा? आनी कित्याक हो हिंगा हे गांवांक? आनी कित्याक विश्वजीत राणेन जोरी तरी जमीन हिंकपाची जाय आसली, आपल्याच्या लोकांक हिंकूंक ना, नाजाल्यार बिचोलीच्या लोकांक हो गरीब आसा तांकां हिंकूंक ना? कित्याक हो लोधा बोले गेलो आनी लोधाक हे जमीन हिंकली ताणें? कित्याक? केसलें बिझनस? आनी हो वालपयचो हो पर्यांचो लोक कितें मू पडयता? तुमी तुमच्या कडेन उलोवपाक जाय आनी समजोवपाक जाय, तुमचे कडेन जमीन आसा, तुमच्या भुरग्यां पासत फ्युचरा पासत तुमचे कडेन जमीन आसा। हे लोधा प्रोजेक्ट कोणाक? कोण प्रायव्हेट बीच करूं सोदता? खंयच्यान रे बाबा हे दोंगराचे प्रायव्हेट बीच? इबिझा स्टायल कोणाक जाय? इबिझा? अरे गोंय उरतलें वो आमी मागीर मुनान वचोन रावपाचें? सगळ्यांक काय मागता प्लीज गोंयकारां ताई, तशेंच हे जे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सपोर्ट कोताय, हे जे आमदार निवडून येताय आनी मागीर हिंगसोन थिंगा वयताय, आनी स्पेशली हे इंडिपेंडंट आमदार जे आपण इंडिपेंडंट म्हणटाय, बाब रेजिनाल्ड आनी हो आतोन वाज, तुम्ही हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करून असली 39A असली बिलां हाडटाय, कलमां हाडटाय आनी आख्खें गोंय भाड्याक उडयलो। हांव जायते फॉरेन कंट्री भोंवलां आनी एकूच सांगता म्हज्या गोंयकारांक, जेन्ना भायल्या गांवांक जेन्ना गव्हर्मेंट लोकांचे आयकना, तेन्ना लोक ह्या गव्हर्मेंटाक चेंज करता, भायर उडयता। तशेंच हे पावटी हे लोकांक सगळे वयता थंय खडे, सगळे आंदोलन, लोक रस्त्यार येता, एक्टिव्हिस्ट रस्त्यार येता, सगळे रडटा आपणाच्या गांवाक लागून। हो जरी तर गव्हर्मेंट आयकना, हे गव्हर्मेंटाक भायर उडोवपाची गरज आसा। तुमचे लागीं मागता, जरी तर हो गव्हर्मेंट आयकना,
बीजेपी गव्हर्मेंटाक सत्तेतलो भायर उडोवपाची गरज आसा. थँक्यू.